सरकाराकडल्यान रीण आणि शेतकी येवजण्यो सोंपेपणान मेळच्यो म्हणून राज्य सरकारान शेतकारांक कृषी कार्डां वांटपाक सुरवात केल्या। समारा शेतकी खात्यान खोतीगांव आणि गांवडोंगरे कृषी कार्डां वांटली। कृषी कार्डांक लागून शेतकारांक सबसिडी वा रिणाक लागून परत डॉक्युमेंट करपाच्यो कटकटी लागच्यो नात। शेतकी खात्याबरोबर दूधकार आणि नुस्तेमारी खात्यांनी अशी कार्डां दिवपाची येवजण करपाचो सरकाराचो विचार चल्ला। खोतीगांव आणि गांव डोंगरेच्या शेतकारांक मुख्यमंत्र्यान कृषी कार्डां आणि उदकाचे पंप वांटले। काणकोण झोनल शेतकी खात्यान घडोवन हाडिल्ल्या ह्या कार्यावळीत मुख्यमंत्री पर्रीकार, खेळां मंत्री रमेश तवडकार आणि शेतकी अधिकारी आशिल्ले। शेतकारांक सरकारी येवजणे खातीर परत डॉक्युमेंट करपाच्यो कटकटी लागच्यो न्हय म्हूण सरकारान ही येवजण सुरू केल्या। कृषी कार्डाचो शेतकारांक कसो आदार जातलो हाचेरूय मुख्यमंत्री उलयलो। येणाऱ्या 1-2 म्हयन्यां भितर हो फायदो सुरू जातलो। हे कार्ड जो कोण दिता पळय, घेतला पळय, ताका सबसिडी क्लेम करतकच 15 दिसां भितर 80% पैसे ताच्या खात्यात जमा जातले। तुमकां धांवपळ करची पडटा पळय, आतां धांवचें पडटा। कार्डाचो फायदो आमकां लक्षात घाला म्हणून कार्ड हळूहळू करून आमी आतां म्हाका दिसता 2-3 हजार दिली ऑलरेडी। 10,000 कितें एप्लिकेशन आयला म्हाका दितो। साधारण डिसेंबर पर्यंत एक 7-8 हजार कार्डां रिलीज करता आनी ताच्या नंतर येवजण चालू करता। येवजणेचो पयलो भाग तुमकां सबसिडी आसता पळय, ती अर्ज केलो, अर्ज करचोच पडटलो, अर्ज केल्या शिवाय मेळची ना। पण आतां कितें जाता, 3 म्हयन्यान, 4 म्हयन्यान, 5 म्हयन्यान, फाटल्या दिसांत ते 2-2 वर्सां मेळत नासले। आतां एक 3 म्हयने तरी लागतात न्हय ती सगळी कागदां बिगदां। कृषी कार्डाचो लाव शेतकारांक जानेरा सावन मेळटलो। अर्ज केल्ल्या सुमार 8,000 शेतकारांक पयल्या पांवड्यार कृषी कार्डां मेळटलीं। शेतकी खात्याबरोबर गोरवां सांबाळ आणि नुस्तेमारी खात्यांनी कृषी कार्डाची येवजण सुरू करपाचो सरकाराचो विचार चल्ला। प्रुडंटा खातीर बबेश बोरकार। उजरो राय वाठारांतल्या एका बंगल्यांतल्यान चोरांनी 1.5 लाखाचो हात मारलो। ह्या बंगल्यांत 5वें फावट चोरी जाल्या। घरांत एलिझाबेथ कार्दोज एकलीच रावता, तिचो घोव भायर आसता। चोरांनी बंगल्याच्या सकयल्या फ्लोराच्या जनेलाचे ग्रिल कापले आणि भितर घुसले। घरकान्न वयल्या फ्लोरार रावता। चोरांनी भांगराची सरपळी, म्हारग घडयाळी, सोऱ्याच्यो बाटल्यो, विदेशी चलन आणि हेर सामानाचेर हात मारलो। Thieves are typical thieves for money and gold. I think these things are happening is more because I think maybe that there was less surveillance this side, and second, it's believed they will target this type of houses. So I think we should make aware, we should be aware, and we should see that surveillance is increased. There has been a robbery early morning, could be somewhere around 3 AM or so, we don't know. The occupant of this house was a single lady who was sleeping alone upstairs. And whatever happened on the ground floor. There's jewelry and some foreign currency, and also imported watches have been taken away by the culprits, whoever were responsible for this. And this is unfortunately this is the 5th time that has been happening in the same house. And I request the responsible authorities to kindly take necessary actions. Specifically in these areas where it is quite remote, there is no kind of security for people who are there living all by themselves. Yeah, the total cost of the robbery that's happened is amounting to approximately 1,92,000 rupees. Okay, and there have been watches, jewelry, and also foreign currency that has been robbed. चालू रणजी ट्रॉफीत गोंयच्या पंगडाक अजून एकूय जैत मेळूंक ना। 3 मॅची उपरांत गोंयचे फक्त 2 पॉयंट जाल्यात। परवरी जावपा आशिल्ल्या फुडल्या मॅचीत गोंय त्रिपुरा बरोबर खेळटले। त्रिपुराची परिस्थिती गोंयच्या परस बाद आसा। तांकां गोंय हरोवंक शकतले अशी आशा कोच नुवान जोयसा बाळगून आसा। ह्या सिजनान गोंयच्या पंगडाकडच्यान बऱ्या कामगिरीची आस्त राज्यांतल्या क्रिकेट मोग्यांक आशिल्ली। हाचे मुखेल कारण म्हळ्यार आदलो श्रीलंकन फास्ट बॉलर नुवान जोयसाची गोंयचो कोच म्हूण नेमणूक। पूण खेळगड्यांनी अजून मेरेन जोयसा खाला खेळटना जाय तितल्यो सुदारणा करूंक ना हें दिसून येता। अजून मेरेन ह्या सिजनान गोंयच्यो 3 मॅची जाल्यात, तातूंत गोंयान हिमाचल प्रदेश आनी महाराष्ट्रा आड ड्रॉ केल्यात, जाल्यार जम्मू आनी काश्मीरा कडेन मार खाला। ह्यो 3 मॅची गोंया भायर जाल्ल्यो। फुडली मॅच गोंयान जातली म्हूण गोंयचे खेळगडे नेटान कामगिरी करतले अशी आस्त आसा। तशेंच फुडली मॅच त्रिपुरा कडेन आसा म्हूण गोंयच्या प्लेयरांक तांकां हारोवपाचें कॉन्फिडन्सूय आसा। त्रिपुरा पंगडान आतां मेरेन 4 मॅची खेळ्ळ्या आनी सगळ्यो हरल्यात। गोंयच्या खेळगड्यां कडेन टॅलंट आसा, पूण ताणें मेहनत आनी जिद्द दाखोवची पडटली। तशें जाल्यारूच ह्या रणजी सिजनान गोंयचो दर्जो वाडटलो। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट।
इतल्यान हे खबराचित्र हांगाच सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.